हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. आयज हांव शिर्डीचो व्लॉग करता. तर शिर्डी वचपाक आमी रातचे 8:30 म्हटल्यार घरासून भायर सरली. आतां आमी भायर सरला आनी आतां आमी आसा चोर्ला घाटाचेर. पळोवंक शकता तुमी चोर्ला घाटाचो रातचो व्यू. एक 8:30-9 सुमार जातले. असो व्यू एन्जॉय करीत आमी सकाळ म्हटल्यार आमच्या फर्स्ट डेस्टिनेशनार पावपाक रेडी जाली. रस्त्या वयलो व्यू तुमी पळोवंक शकता, इतलो बरो आसा. बेस्ट व्यू पळोवपाक मेळटा. असो व्यू पळयत आमी पावली आमचे फर्स्ट डेस्टिनेशनाचेर. आतां तुमकां आमचें फर्स्ट डेस्टिनेशन दाखयता कितें आसलें ते आमचें फर्स्ट डेस्टिनेशन तें म्हणजे श्री मयुरेश्वर गणपती मंदिर. तें मोरगांव हांगासर आसा. गणपती देवळान पावतकच आमी भितर सरली. मेन गेट हांगासर भितर सरप. हांगा म्हाज्या रायट सायडीन तुमकां दिसता तें गणपतीचें देवूळ. हांगसून सगळे एंट्री करपाक गेट्स अश्यो केला. आमी सकाळीं बेगीन पावल्ली, एक अरावंड 8-9 म्हटल्यार. सो त्या खातीर चड अशी गर्दी नासली. तुमी पळोवंक शकता गर्दी कमी आहा, लायनूय कमी आसा. सो आमकां चड वगत लायनीन रावपाचें पडोंक ना. एक 10-15 मिनटां भितर आमची दर्शन जायत येयलें. हे देवळा भितर हांगासर तुमी पळोवंक शकता लायनीक रावला आमी सगळीं जाणां. आनी हांगसून आमी आतां देवळान वयता भितर. हे देवळाचो भितरलो पार्ट. हे देवळाच्या भायर हांगा तुमी पळोवंक शकता बऱ्यापैकी लोक आसा. देवळाचो डिझायनूय बरो सुंदर अशें गणपतीचें देवूळ हांगासर आसा. मागीर आमी पावली आमच्या नेक्स्ट लोकेशन, तें म्हणजे जेजुरी. हे जेजुरी भायलो व्यू. हांगासर तुमी प्रसाद बीन घेवन वचूं शकता. जे मुख्य द्वाराचेर आसा. मुख्य द्वार म्हणजे मेन एंट्रन्स गेट जेजुरी देवळाचें. हांगासर एंट्रन्स गेटारूच सगळे लोक कितें करता, आपले कोण कपल आसता ती आपल्या बायलेक उखलून व्हरता. हांगासर डॅडीन मम्मीक उखल्लेले. मागीर आमी जशें देवळान वचपाक लागले. देवूळ बरें हायटीर आसा. सो थंयतलो जो व्यू आहा हायटी वयल्यान जो आमी व्यू पळयताली, एकदम बेस्ट व्यू असो पळोवपाक मेळटा. जबरदस्त व्यू. जशें भितर वयता तुमकां सगळ्या स्टेप्सांचेर अशे फोटोग्राफर्स मेळटले. मागीर कितें लिंबू सोडा सरबत, लिंबू सरबत अशी विकपी सगळीं शॉपां, भितर प्रसादाची शॉपां, अशी लायनीन वेगवेगळी शॉपां आसा. असो व्यू पळयत देवळान आमी वयर पावली. हे पळोवंक शकता तुमी जेजुरीचें देवूळ. भायर सगळें येल्लो दिसता. म्हणल्यार तो जो भंडारा आसता जो आमी देवळान येताना भायर घेता तो वयर हाडून सगळे लोक उडयता अशे वयर. सो त्या कारणान सगळी जमीन आहा ती फूल येल्लो जाता. प्लस देवळाचे भायर कितें आहा तें सबंद फूल येल्लोच दिसता. देवूळ तुमी पळोवंक शकता इतलें सुंदर अशें आहा. बेस्ट देवूळ आसा. आमचो फस्टूच विजीट आसली. सो आमी हांगा पयलीं पावूंक नासली. फस्टूच टायम येयला. देवूळ पळोवन इतलें बरें दिसलें आमकां. बेस्ट देवूळ आसा. सो तुमी वचपाक जाय थंय. चडशे हांगासर न्यू लग्न जाल्ले कोण कपल्स आसता तेंची चड गर्दी आसता. त्या भायर बाकीचे लोक आसता. मागीर आमी आमच्या नेक्स्ट लोकेशनाक भायर सरली, तें म्हणजे शिर्डी. जो हो व्लॉग आमी शिर्डी वचपाचो प्लॅन केल्लो. सो शिर्डी वचपाक जेजुरीसून एक अरावंड 4 वरांची वाट आसा. आनी फायनली लास्ट आमी रातची 9:30 म्हटल्यार शिर्डी पावली. आनी हो जो व्यू आहा तो सकाळीं हांवें क्लिक केल्लो. मागीर आमी देवळान वचून भायर येवन थोडे फोटोज क्लिक केले. सो देवळान तुमी फोटोज क्लिक करूं शकना. सो भायर मोबायल तुमकां लॉकरान दवरून वयचो पडटा. आनी हे जे तुमी आतां फोटोज पळयता हे फोटोज आमी भायर एडिट करून घेतला. थँक्यू फॉर वॉचिंग.